आयज किरीत मागूंक लायला हे नवें कोत्ता संकल्प ग्रांद क्लब ऑफ कोर्ताली. तुम्ही जाणात आदीं आमचे मुंबय क्लब आसतले, जाय ते लोक जो भायर वयतालो बोटीर वयतालो क्लबान रावतल्यात, दुसरेय लोक रावतल्यात क्लबान. म्हणजे आयज हे नवें किरीत कोत्ता ग्रांद क्लब ऑफ कोर्ताली मी किरीत तांचे खातीर मिसांत आमी मागुया. सुरवातीक गायन करूया A23 पवित्र आमची सभा. Powitr आमची सभा, उचित देवा मुंदी, देवा रक्तान केली, एकूच नव्या आमी. आमची मोना संतोस्ता, आमची कर्जा मुरगोटा, आमची तोडा उरस्ता, सोय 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 सर्वेस पora. आमची मोना संतोस्ता, आमची कर्जा मुरगोटा, आमची तोडा उरस्ता, सोय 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 सर्वेस पora. Amen. तुमचे सवय असून आणि नितीचे राज आणि समाज विस्तार करतले आम्ही नीती जेवले जायते कमी आमचे सर्व कोणी अनुमोदित पडेल आम्ही जायते कमी मोनित करून पुढे शकतो आणि संपादन केलं आमच्या पापांचे दूर करून देवाचे आणि एकमेकांचे बक्षणे मागून सोरबुद्वेदा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता, मोनान चिंतून तोंडान चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं बातम्यां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बेगीन सदां संपवार मरे सगळ्या देवतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व वेदांनी आमचे पातकापासून आमकां शासनाच्या
आमेन. Sumia, sumia kakrutko, sumia, sumia kakrutko, sumia, sumia kakrutko, sumia, sumia kakrutko. Vista, vista kakrutko, vista, vista kakrutko, vista, vista kakrutko, vista, vista kakrutko. Sumia, sumia kakrutko, sumia, sumia kakrutko, sumia, sumia kakrutko, sumia, sumia kakrutko. Kalpusala आम्ही पोहोचलो एकूणाच्या सत्य गुणाच्या वचनास तिचे विनवणी आमच्या सत्य आमच्या मोडली आणि आमच्या पडणाऱ्या सत्य तुझे लागे विश्वास आमच्या सुरेच्या जेसू ख्रिस्त दुसरे सोमती वेले वाचप. सोर्वेस्पोर तुमकां दिता तो गांव तुमच्या ताब्यान घेतोस, तुमी थंय तीर जातोस, हेर देस पोरजा पोरी तुमकां एक पातशाय गरजेचो म्हूण तुमकां दिसतलें. आनी तुमी विचून काडटात तो मनीस देवाक मानता वो ना हाची पयली खात्री करात. तो पयले सुवातेर तुमचे पोरजेंतलो जावंक जाय. एका पोरक्या मनशाक तुमचो पातशाय करूं नाकात. पातशायेचे पोलतोनीत चड गोडे आसचे न्हय. आनी गोडे विकतें घेवूंक ताणें पोरचेक इजिप्टांत धाडची न्हय. कित्याक आपले पोरचेन केन्नाच परत इजिप्टांत वेचे न्हय, अशें सोर्वेस्पोरान म्हटलां. पातशायाक चड बायलो आसच्यो न्हय, कित्याक त्यो ताका सोर्वेस्पोरा सोशिल्ल्यो पयस करतल्यो. आनी रुपे आनी भांगार पुंजावून ताणें चड गिरेस्त जावचो न्हय. तो पातशायेचे सोदरेट सोडटोच ताणें आपणा कडेन देवाच्या कायदे शिकोवणेचे एक प्रोत्री दवरूंक जाय. आनी ही नीत लेवित्यानिका कडेन ग्रंथ आसा ताचे वेलें उतरावूंक जाय. ताणें हें पुस्तक आपल्या हाताक मेळटा तशें लागींच दवरचें. आनी ताणें आपल्या आख्या जिवितांत तें वाचचें. हे पोरी तो सोर्वेस्पोराक मान दिवंक शिकतलो. आनी ताचे कायदे आनी हुकूम विस्वासान पाळटलो. ना तर तो घडये गोरवान भरून आपूण हेर इस्रायल लोकां परस बरो आनी देखून देवाच्या हुकुमाक पालो दिवची आपणाक गरज ना अशें समजत. पूण देवाक काल्दो जावन तो आनी ताची संसद सोबार पिणकेक सोदरेर आसतली.
देवाचे उतर हे देवाचे वडोवकात हे ऐकले देवाचे उतरक जबाब कसो गायन करूया B7 तुझे नाव सर्वेस्परा तुझे नाव सर्वेस्परा Sodanka Voikateria Tujina Sorvespora Sodanka Voikateria Dispotisa Shagipoteria Todas tujena voikateria, sorbes porak man pavoamso, tasotrawam chagivunosa, tujena sorbes porak, sodaka voikateria. Tujena sorvespora, sodaka voikateria. Tu sovos sodas purgoteria, tujo punyo da purgoteria. Tuži můj maka pojteria, tuži ucuria gazujteria, tuži na sorvespora, sodaka vojkateria, tuži na sorvespora. Sodaka voikateria. Udgar sugri biravia. Sorvespora, soy sorvespora. Sorvespora, soy sorvespora. Sorvespora, soy sorvespora. Sorvespora, sorvespora, soy. Gesù papace utaku, tachamagachi komosa. Gesù caro cantus martu, anto papaci paunie. Sorvespora, soy sorvespora. Sorvespora, soy sorvespora. Sorvespora, soy sorvespora. Sorvespora, sorvespora, soy. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुझे समेयासु जीवा परमणे जेसु ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान mój matuka soumia. जुदेवाच्या पास्काची परब लागीं पावलेली जेजू जेरुसल्याक सोडलो देव मंदिरांत बैल शेळयो आनी पारवे विकताले ते आनी आपल्या वेपाराच्या मांडार बसलेले सावकार जेजूक सांपडले जेजून दुर्येची एक सोयती केली आनी ताका सगळ्यांक शेळया बैलां सयत देव मंदिरांतले धांवडायले सावकाराच्या माणाच्यो राशी शेवटून उडयल्यो आनी तांचे माण होमतिले पारवे विकतेल्यांक जेजून म्हळें हें सगळें हांगासरलें काडात आनी म्हज्या बापाचें घर तुमी वेपाराचें घर करूं नाकात तुज्या घराचो मान राखचे आशेन
लासता म्हजें काळीज अशें पवित्र पुस्तकार बरयल्लें आसा म्हूण ताच्या सिसांक तेन्ना उगडास जालो. जुदेवानी ताका म्हळें, अशें करूंक तुका पदवी आसा म्हूण कसली खुणां तुज्यान आमकां दाखोवंक जाता? तांकां परतीपाळ करून जेजून म्हळें, हें देव मंदीर तुमी मोडात आनी 3 दिसांनी हांव तें नव्यान बांदून दितां. जुदेवानी जेजूक म्हळें, हें देव मंदीर बांदूंक 44 वर्सां लागलीं आनी 3 दिसांनी तें तूं नव्यान बांदतलोय? पूण जेजू आपल्या कुडीच्या देव मंदिराची खबर करतालो. जेन्ना देवान जेजूक मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन केलो तेन्ना जेजून अशें म्हणलेलें म्हूण ताच्या सिसांक उगडास जालो. आनी पवित्र पुस्तकाचेर आनी जेजून उलयल्ल्या उतरांचेर तांणी भावार्थ दिवलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमानी वखाणी तुका क्रिस्ता. बसुया. बाबा भयणीनो, आयचो नोवेनाचो विशय लिब्रामेंत सायबीन नितीचे राज आनी समाज विस्तारूंक आमकां नमुनो. ह्या विशयाचेर हांव नियाळ करतना म्हाका साऊथ आफ्रिकेचो नेल्सन मंडेला हाचो उगडास आयलो. आपल्या देशांत, साऊथ आफ्रिकेच्या देशांत नितीचे राज आनी समाज विस्तारूंक आपल्या जिविताची पर्वा करिनासतना तो खूब झुजलो. ताच्या काळार साऊथ आफ्रिकेच्या देशांत पाकले वो गोरे कातीचे राज चलयताले. आनी थंयसरलो काळे कातीचो लोक खापरी निग्रोज हांकां एक गोरे कातीचे मनीस किकोंत करताले, तांचे सगळे ओनीत करताले. आनीक ह्या गोऱ्या कातीच्या सरकारान एपथायड म्हणून एक सिस्टम भितर काडली आनी हातूंतल्यान ते खाऱ्या कातीच्या लोकांक आफ्रिकेच्या देशांत नागरीक कशे जिवंक तांकां हक नासलेलो, सोंपेपणां नासलेली. ह्या काळ्या कातीच्या लोकांनी कसलेंच शिकप करूंक जायनासलेलें, कसलेंच शिकप घेवंक जायनासलेलें. आपले कसलेय पिडेक तांणी खंयच्याच हॉस्पिटलांत इलाज घेवंक जायनासलेलो. सरकारी ऑफिसांनी तांच्यान काम करूंक जायनासलेलें. आनी समाजान ह्या गोऱ्या कातीच्या लोकां मदें तांणी भोवंक जायनासलेलें. आनी असले कायदे काडून जानवरां परस फास्ट हे गोरे कातीचे लोक हे काळ्या कातीच्या लोकांक लेखताले. आनी असले परिस्थिती, असले वातावरण पळोवन नेल्सन मंडेला आफ्रिकेचे राज आनी समाज बदलूंक आनी आफ्रिकेच्या देशांत नितीचे राज आनी समाज विस्तारूंक जाय तो झुजता, आपलो ताळो उबारता. एपथायड हे सिस्टमीचेर तो निशेध मारता. हे वायट पयस करूंक तो चळवळ सुरू करता. आनी अशें करतना ताका जायत्या त्रासा कश्टांक फुडो करचो पडटा. हो सरकार ताका 27 वर्सां बोणकोणींत घालता आनी 27 वर्सां ताका बोणकोणींत घालून ताचो आवाज बंद करूंक सोदता. पूण ह्या 27 वर्सांनी बोणकोणींत तो आपले चळवळ सुरू केल्ली ती सोडून दिना. आनी 27 वर्सांनी
ताका सुटका फावो जातकूच नेल्सन मंडेला साऊथ आफ्रिकाचो पयलो काळ्या कातीचो प्रेसिडेंट जाता आणि प्रेसिडेंट जावन आफ्रिकेच्या देशान नितीचे राज आणि समाज विस्तारूंक तो जैतिबोन जाता नेल्सन मंडेला नितीचे राज आणि समाज विस्तारूंक एक व्हड नमुनो जालो बाबा आयच्या वाचपानी नोंदवणार पयलें वाचप दुसऱ्या सुमृतीच्या पुस्तका वेले वाचप थंयसर देव एका पातशायाक एका राजाक राज चलोवंक विचून काडूंक पोरजेक उलो मारता आनी हो पातशाय हो राजा नितीचे राज आनी समाज विस्तारूंक वावुरतलो जावंक जाय म्हणटा आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू जुदेवांची पास्कांची परब लागीं पावलेली तेन्ना देव मंदिरांत वेता आनी देव मंदिरांत भितर सरतना जेजू सगळोच चावता सगळोच रागाबरी जाता कित्याक थंयसर लोकांनी मागणे करचे सुवातेर थंयसर वेपार धंदो चलतालो शेडयो बैल विकताले सावकार आपल्या मांडार बसलेले एके वाटेन लोकांक फटयताले नागयताले तांचे सगळे ओनीत करताले आनी दुसरे वाटेन देवाक बसूंक देवाक मागणे करूंक सोंपेपणां दिनासलेली हाका लागून ह्या देव मंदिरांत ओनीत घडटा ती पळोवन जेजू सगळोच चावता आनी दर्याची एक सोयती करून तांकां मारता बडयता तांकां देव मंदिरांतले भायर घालता आनी म्हणटा हें म्हज्या बापाचें घर तुमी वेपाराचें घर करूं नाका बाबा ब्रुनो जेजूच्या जिविताचे नदर मारीत जाल्यार सोडवणीचो वावर सुरू करतना मौन बदलात जिवीत बदलात देवाचें राज लागीं पावला हो जेजूचो संदेश देवाचें राज ह्या संवसारांत विस्तारूंक आयलोलो तेन्ना नितीचें राज आनी समाज विस्तारूंक जेजू हारपीट जाता जेजूच्या काळारूय जायती ओनीत घडटाली धर्मशास्त्री फारिझेव हे धर्माचे वडील जायते कायदे काडटाले आनी लोकांचेर थांबताले आपूण कायदे पाडिनासलेले लोकांक जबरदस्तीन हे कायदे पाडूंक लायताले जेजू पर्यंत कायदो मोडटा तेन्ना जेजूचे फाटीक ते लागताले अशें आसतना जेजू धर्मशास्त्रांचे फारिझेवांचे वायट तांच्या तोंडार मारता तांच्या वायटाचे निशेध मारता ते कितें करता ते सारकें ना म्हूण दाखोवन दिता हे तरेन जेजू ह्या धर्मशास्त्रांक फारिझेवांक निती वाटेन चलोवंक उलो मारता जेजूच्या काळार दोन वसूलदार आसलेले लोक तांकां पातके म्हूण पाचारताले समाज तांकां पयस करतालो खरें म्हणल्यार हे दोन वसूलदार लोकांक फटयताले नागयताले पूण जेजू तांणी हें वायट सोडून बऱ्या जिविताक वेंग मारूंक तांचे सरशी वेता तांकां आसा तशें मानून घेता तांचे बरोबर जेवणाक बसता आनी तरेन ह्या दोन वसूलदारांक भायर आयलेले तांचे सगळे ओनीत घडटाली ती सोंपयता जेजूच्या काळार कोड फुटलेले मनीस आसलेले ह्या कोड फुटलेल्या मनशांक घरांत रावंक जाय नासलेले समाजानूय जिवंक जाय नासलेले पयस तांणी रावंक जाय आसलेले असल्या सगळे जेजू आपलो मोग दाखयता तांकां वेंगयता हात धरून तांकां बरें करता आनी आपल्या घराब्यान समाजान जिवंक तांकां सोंपेपण दिता हे तरेन मोगाच्या बाबनो जेजू ह्या संवसारांत जियेतना नितीचे राज आनीक समाजान बरें करूंक जायते प्रयत्न करता बाबा ब्रुनो आमच्या भारताच्या इतिहासान सकयले जातीच्या लोकांक जायती ओनीत भोगची पडटाली
आणि वयले जातीचे मनीस ह्या सकयल्या जातीच्या लोकांक किकोत करताले. असल्या वेळार आमच्या देशाचे फुडारी जावं महात्मा गांधी, ज्योतिबा फुले, लोकमान्य टिळक ही उणीत हे वायट चलताले ते सोंपोवन आमचं भारतांत नितीचे राज्य आणि समाज विस्तारूंक ते वावुरतात. आमच्या भारतांत ब्रिटीश सरकार राज चलयतालो. आमच्या गोंयांत पुर्तुगेज राज चलयतालो. आनी हे भायले लोक आमचेर उणीत चलयताले. असल्या वेळार हेच आमच्या देशाचे फुडारी आमच्या पोरचेचे चिंतून ह्या भायल्या लोकांक भायर घालता आनी आमकां स्वतंत्र करता. भाव भयणो, इतलीं वर्सां जालीं आमच्या देश फुडाऱ्यांनी ह्या भायल्या लोकांक भायर घालून स्वतंत्र केले. पूण आमी खरेपणी स्वतंत्र आसां काय? आतांच्या काळार आमच्या भारताचेर आमच्या देशाचेर आमी नदर मारीत जाल्यार उणीत वाडत वता, भ्रश्टाचार वाडत वता, गरीब लोक गरीब जायत वता, गिरेस्त मनीस गिरेस्त जायत वता. आनी असल्या वेळार आमच्या देशांत आमच्या गोंयांत नितीचे राज समाज विस्तारूंक गरज आसा. आनी कोण हे नितीचे राज आनी समाज विस्तारूंक वावुरतलो काय? कोण ही जबाबदारी घेतलो काय? आमी दर एकलो. भावना, तुमकां नेल्सन मंडेलाची खबर सांगतलो. साऊथ आफ्रिकेच्या देशाचो नागरीक तो. आनी एक नागरीक कसो आपल्या देशांत उणीत घडटा ती पळोवन ही उणीतीचेर निशेध मारून नितीचे राज्य आनी समाज विस्तारूंक तो वावुरलो, कश्टवलो, भणकणींत पर्यंत गेलो, पूण शेवटाक जैतिवंत जालो. बाबडो, आमी दर एकलो आमच्या देशाचे नागरीक. नेल्सन मंडेला भाशेन आमी आमच्या देशांत हे नितीचे राज्य आनी समाज विस्तारूंक दर एकल्यान वावरूंक जाय. बाबडो, नेल्सन मंडेला पवित्र सभेचो वांगडी. आनी पवित्र सभेचो वांगडी कसो ताणें ह्या उणीतीचेर निशेध मारूंक आपलें पावल उखल्लें. पवित्र सभेचो वांगडी कसो तोय नितीचे राज्य आनी समाज विस्तारूंक वावुरलो. आमी पवित्र सभेचे वांगडी. आनीक आमच्या समाजांत, आमच्या गांवांत, आमच्या देशांत जेन्ना उणीत घडटा, वायट घडटा, तेन्ना आमी दर एकल्यान ह्या वायटाचेर निशेध मारून नितीचे राज आनी समाज विस्तारूंक आमची पावलां आमी मारूंक जाय. बाबा भयणो, आतां इलेक्शनां लागीं पावतलीं. आनी जायते फावटी आमकां कोणूय पयशे दिता जाल्यार तांकां आमी वोट मागता. पूण ह्या इलेक्शनाच्या समयार आमी जे मनीस आमच्या गोंयांत, आमच्या भारतांत नितीचे राज आनी समाज विस्तारूंक वावुरतले असल्यांक आमी वेंचून काडूंक जाय. न्हय उणीत करतल्यांक. आनी असल्या बऱ्या मनाच्या मनशांक जे नितीचे राज आनी समाज विस्तारूंक वावुरतले असल्यांक आमी निवडून हाडल्यार आमचो समाज, आमचें राज्य नितीचें जावंक पावतलें. नेल्सन मंडेला हो आपल्या साऊथ आफ्रिकेच्या देशांत नितीचें राज्य आनी समाज विस्तारूंक भारी वावुरलो. तशें आमी हे आमच्या देशाचो नागरीक कशे आनीक पवित्र सभेचे वांगडी कशे आमचो देश, आमचो समाज शांतीचो करूंक, आमच्या देशांत शांतीचे राज आनी समाज विस्तारूंक सायबीमायेक फुडें घालून ह्या मिसान आमकां त्याच देवाचो आदार मागुया.
आमची मागणी ऐकून घे बाप्पा. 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 आमेन. भेटवणी वेळार गीत गाऊया C25 ना आमचे लागी पेज 39. आमची लागी देवो तुका उत्तम देई. देखून आमी ही तुझी भुरगी ओकी प्रितू गोडा वेदी तिचे तुका समर्पिता. संसारातली सर्वस्वी मोगाळ बापा घे तू मानून हेच आमगेले वाडून येतो. ताटाकशी दिता घालून तुका आमचे सिनोर्पण. मोगाळ बापा घे तू मानून हेच आमगेले वाडून येतो. ताटाकशी दिता घालून तुका आमचे सिनोर्पण. आमची लागी देवो
Portawedi, dice tuka, suorbita, sosarati, sorbar sosti, moga baba, gitu malu, esangele volune por, dadakasi, ditang malu, dukam chensi Lord por. म्हज्या बाबा भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सत पदवेदार देवा बापाक मानता तशें जावं म्हूण मागात हे हे तुमच्या तुमच्या हातांतलें हातांतलें बलिदान बलिदान आपल्या आपल्या मनात आनी मनात मोहिमेक आमच्या नाके नाके पवित्र बेच्या पवित्रतेच्या दाबा दाबाक सर्वेस्पोर सर्वेस्पोर मानून मानून घेऊ. देवा आमच्या मोगाळ बापा तुझ्या एकाच पुताच्या आवयचो भक्तीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता ताचे वरवीं तुजे कृपेच्या आदारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान सदांच जावंक निर्मी म्हूण नम्रतायेन मागता आमच्या सुम्या जेजूचे नांवी सर्वेस्पो तुमचे सवे आसू तुमचे सवे आसू आमचे काळजा उबार होया आमी ती सर्वेस्पोराताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक बिनवासुया वयशे आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी सासनाचे देवा सर्व काडी आनी सर्व दाय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो लिव्हरमॅन सायबीणीक आमी नोमान करतना एका थाड्यान आमी तुका वाखाणटाव तुका वंदिताव तुजी किर्ती पोरगोडटाव आपल्या आंकवारपणाची व्हडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश ताणी संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी ताचे उद्देशीन देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दलबार तुजी तर महिमा वाखाणटात तांचे संगाती आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता Dolbaranzo sorvespor, sorvespor Sorganizo sarbolia, dujas voi boba Sorbitu cazzo Usorgitu cazzo Sorves poracina vieta Sorves poracina vieta Daca soy Daca soy Sorgitu cazzo Sorgitu cazzo बाबा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र खोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत आपलेच कशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात
ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेसपरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळे, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यानी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco good orgotoya. Gesù meno, Gesù ci consola, Gesù nobia lietono. Gesù meno, Gesù ci consola, Gesù nobia lietono. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या परसडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माई सांगाती, तिचो पोती भाग्यवंत जुजे, भाग्यवंत दोरदुतां, भाग्यवंत जेवाज आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. नितीचे राज आनी समाज विस्तारूंक जेजून शिकयल्या मागण्यांतल्यान आमकां त्याच देवा बापाचो आदार मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवाड. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निबार. दया करण्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशेन उतरयता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकातांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सभे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिडे संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाचे शिरे संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर.
देवाचे शिळे संसाराचे पाप काढतले आमकां शांती दी. हो जेजू देवाचो पूत ह्या संवसारान देवाचें राज विस्तारूंक तो आयलो. आमच्या काळजांनी येवन आमी नितीचें राज आनी समाज विस्तारूंक आमकां आपयता. ताच्या जेवणांत वांटो घेता ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें मोचे भितर येवचें म्हाका भावना, पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. सुमेर आमच्या कडजान शिववेदना गायन करुया. D23 जिविताचें उदक जिविताचो उंडो. जिविताचें उदक पिवूंक येवचें ताणेल्यार जिविताचो उंडो खावंक येवचें तुगेल्यार जिविताचें उदक पिवूंक येवचें ताणेल्यार जिविताचो उंडो खावंक येवचें तुगेल्यार आमचो आत्मो ताणेला तुका पिवूंक आशेता. आमचो आत्मो भुकेला तुका खावूंक आवडेता. आमचो आत्मो ताणेला तुका पिवूंक आशेता. आमचो आत्मो भुकेला तुका खावूंक आवडेता. Baba Teulia, Kenna Saka, La Chirata, Unis Moji, Sushi Aida, Tomui Kenas, Lugezona, Mucha Moji, Baba Teulia, Kenna Saka, La Chirata, Unis Moji, Sushi Aida, Tomui Kenas, Lugezona, Antatmo, Tanera, Tuka Pivu, Asheta, Antatmo, Bukela, Tuka Kau, Aureta, Antatmo, Tanera, Tuka Pivu, Asheta, Antatmo, Bukela, Tuka Kau, Aureta.
हे वेळार जेजू आमच्या काळजांत आयिल्लो आसा. आमच्या काळजांत येवन आमच्या सांगात रावता. आमी दर एकल्यान नितीचें राज समाज विस्तारूंक आमकां आदार दिता. उगीच रावन ह्या काळजांतल्या जेजूक दिन वासुया, आर्गां दिवया, वाखाणुया. Father Miguel Pereira गांवांत माडांत कुट्टाळे रावतात आतां चिंबेल. ताचोय भाव फादर योझीक पेरेरा पाद्री. दोग जाण भाव पाद्री. योझीक पादिगार सांजदारियाल आनी फादर मिंगेल सेक्रेटरी पास्टरल इन्स्टिट्यूट आदले गोंय साहेबाच्या गोंयांत. आयज आमचे मदीं येवन बरे भाशेन ताणें देवाचे उतर परगटले. हो संवसार हो समाज अनितीन भरला. न्हीद दिसना. गरीब हाती अदीक गरीब जातात आनी जी कोण फटीं आनी फटिंगपण करतात तीं वयर सरतात. लोकांक बरीं मनशां नाकात. चोर नागवणे फटींग मनशां जाय आनी देखूनच हो समाज तसलो जाला. सायबीण मायन निती खातीर देवाचें राज बांदूंक खूब वावर केलो. आमकांय आतां फुडाराक आमची नीत आमचें सगळें कितलें सोत नीत आनीक देवाची खेळीत आसणें आहा तें आमकांय गमून येतलें. आमचोय क्रिस्तांव लोक चड घुस्पला कोणाक मोत घालचें तें. पयशे मेवले आमकां पुरो जाता. लॉस दिसता की आमचे क्रिस्तांव मंत्री क्रिस्तांव MLAs वेंचून काडलेले उडकी मारतात बेबे कशे खंय वयतात. आमी जणेकल्यांनी चतूर रावचें. तांचे ते रोगताचे पयशे घेवन चोरयेचे पयशे नागणीचे पयशे घेवन आमी मोत आमचें विकचें न्हय. मोलादीक मोत देखून तुमचे लागीं हांव मागतां
तुमचो पयली वळेरी हा ती तुमी चॅक करात. इलेक्ट्रल रोल तातूंत हा तो तुमचें नांव हा की ना पळयात. BLO हा ताचे लागून वचून विचारात म्हजें नांव हा की ना. नांव तुमचें पुसून वचोंक शकता. दुसरें तुमचीं भुरगीं 18 वर्सां तर जाल्यान तांचें पयलो रायट आमकां ह्या देशांत आमचें इलेक्शन कार्ड आमचे लागीं आसूंक जाय. आनी 18 वर्सां जातूच हें पयलें. बरें तुमच्या भुरग्यांक तुमी सांगात. आनी तुमकांय सांगता जेन्ना भुरगीं तुमची SSC जालीं वचोन तांकां एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज हातून तांणी रॅजिस्टर करचें. आनी थंयच्यान मागीर चिटी धाडटात खंयच्या खंयच्या सरकारी हितून जॉब आहात काम आहात तांकां आपाप चिटी येता. म्हणटच तुमी तुमच्या भुरग्यांक SSC जाले काय ना 12वी जाले काय ना एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज ऑनलायन तुमचेर करूंक येता आतां. आनी अशें करून तांकां नोकरी मेळोवंक. आमी जायते फावटी सांगता की आमचे MLA आहात मिनिस्टर्स आहात कुट्टाळेचे मिनिस्टर आहात. कितले जाणांक आमच्या कुट्टाळकारांक वावर दिला जॉब दिला गव्हर्मेंट हितून आमी नकळो. आमी मागीर फाटीं बोब मारता आमकां जॉब दिवंक ना हें दिवंक ना पूण आमी तयार आसूंक जाय स्कील आसूंक जाय. आमी तर क्लार्क जावंक सोदता आमचें टायपींग प्रोफेशनल टायपींग आमचें स्पीड इंग्लीश बरोवप हें सगळें बरें आसूंक जाय. म्हणटच आमी हेजेर आयज फादर बिंगेलान बरे भाशेन तुमकां जायतें सांगलां. हांव ताका देव बरें करूं म्हणटा. हांव चड खुशाल की आमचे गांवचे पूत येतात आनी देवाचें उतर तुमकां परगडटात. देवान ताचेर खूब आशिर्वाद घालून ताच्या वावराचेर आनीक आमच्या फेस्ताक येवं फेस्त आमचें तेजेंच फेस्त 14वें फेस्ताक येवं 9/15 आमी मागता आनी आमी खुशाल जातले आनी ताकाय बरें दिसतलें आपल्या गांवांत हा म्हणून. आमच्या आयज तरणाटी म्हणजे ह्या दिसांनी सदांच ती कोत्तेलीं ती चणे विकतात. लोक सांगता की 6 किलो 7 किलो रोखडे नांत जातात म्हणून. एक आमचे तुमी ह्या आमच्या तरणाट्यांक तांकां उर्बा दिवची. जाता तशें तुमी ते चणे घेवचे बरे लागतात आनीक तुमकांय बरें लागतलें. कालच्या दिसाक 17th कलेक्शन जालें 3,750 रुपये. 17th 2 आनी 3 12,200 रुपये. बोळांत 23,900 रुपये. आनी ट्रे कलेक्शन म्हणजे इगोर्जीन जालें काल आयतार दोनयाचो दीस. तेदूस नोवेनाच्या मिसाक 11,280 रुपये जाले. हे नोवेनाच्या दिसांनी दुसरें कलेक्शन आयताराच्या मिसाचें मागीर सांगतलो. इतले लोकांनी पोरबेक लिव्हरामेंट सायबिणीचे पोरबेक हें कलेक्शन केलें आनी अशें तुमी दिलें. सायबीण मागीर खूब तुमचेर आशिर्वाद घालूं. बागुंत फिलीप आनीक जाकोब हे आमचे पात्रोन तुमकां राखो सांबाळो आनी तुमचे वावर धंद्याचेर खूब आशिर्वाद घालूं. ते बडे दोगूय सांत आपोसल कुट्टाळ्ळी गांवचेर भरपूर आशिर्वाद घालतात. देखून म्हाका दिसता कुट्टाळीचो लोक जळी मळी पडला आख्ख्या संवसाराक पडला आनी बरी बरी सुवातीर आहात. तांची मजत आमी तांची मजत मागया. आज ही सगळी सकाळींतान ती आयली साप करतालीं बरे तरेन सगळें काम केलें. सेक्टर 9 दुसरें आरवालें आनी पांचशाय बाट तांणी कलेक्शन केलें घराघरांनी गेलीं. हांव नकळो कशें कोत्तात तें पूण जावं म्हणटा घराघरांनी गेलीं कलेक्शन केलें धान हाडलें. हांवें पळयलें आतांच कोणें तांदूळ हाडल्यात बरें वजन कितले किलो नको म्हण तुमी अशें दितात. हें सगळें वेता गरिबांक आमी तें वाडटले. आमच्याच घरांत गरीब आहा तांकां आनी मागीर दुसरे कडेन आमकां तर उरलां जाल्यार दुसरे कडेन आमी दितले. आमी वांटूंक सुरू केलां आनी PPC मेंबरा लागीं आमी मागता तुमी येवन केन्ना फ्री आहा तेन्ना मेकळी आहा तेन्ना येवन व्हरचें आनी हें दान भेटोवचें. तशेंच आज म्हणजे काय बरें तुमी केलें सेक्टर 9
दुसरे आरवले आनी 500 बाट कलेक्शन केले, हे सगळे केले, धुले, देवान तुमचेर आशिर्वाद केलो. तुम्ही देवाक कोत्तात आनी हांव तुमकां सांगता, भावार्थान करात. गिव इन फेथ, दॅट इज अ व्हॅल्यू. पुणे हा, दॅट इज मेरिट. गे भावार्थान काम करात. हांगा लागून काम करूंक घेतात, भावार्थान करात. भावार्थान वाचपाक करात. इन फेथ, आय एम डुईंग इट फॉर माय गॉड. मागीर आनी कोणाचे शबासकी घेवंक न्हय देवा खातीर. तशेंच आयज सगळ्या शेतकमती, नुस्तेकारां, भाजीपालो दुकान चलयतल्यांक, तांकां सगल्यांक दिन वाजता. तांणी बरी जबाबदारी घेतली आनीक सेवादोर बरो तरेन गेलो. वाचलें, इंट्रोडक्शन केलें आनी तुमकां सगल्यांक हांव दिन वाजता. फाल्यां 9 तारीख मंगळार आनी फाल्यांचे सगळी तयारी करतल्यात. दान तयार करतल्यात, इगोर्ज धुतल्यात, साफ करतल्यात. सेक्टर 10 इगोर्जे वाडो, चर्च स्ट्रीट, इगोर्जे वाडो आनीक सेक्टर 10. आनीक फाल्यांची मिसाची मांदवळ म्हणजे सेवाधर्मीक वाचपा आनीक इंट्रोडक्शन, स्पोर्ट्स पर्सन्स, खेलगडी आनी जबाबदारी आहात 7 कॉस्ता, एल्वियन फेर्नांडीस, जोएल तेशेरा, रोजारियो मिनेझीस, लॅनी पेरेरा. थोडे हांगा नात, बेश्टी नांवां घातल्यान ते नात. म्हणजे आहात तेणी घालूंक जाय, नांवां घालूंक जाय. हें तुमचेच लागीं दिलेलें, तुमी कोणाक कोणाक जबाबदारी करून ते. पूण थोडे हांगा नात दिसता म्हाका. ते नात तांकां घालूंक फावना. पूण दुसरे येतात ते बडे वाचतात, कोत्तात. आनीक अशें आमी कोंकणीन म्हणटा, फेस्त कोत्ता गांव, पिरजंतीचें नांव. आतां पिरजंतूय ना. आतां सगळे गांव लोक फेस्त कोत्ता. म्हणजे जायते पावटी अशें जाता. दुसरीं कोत्तात आनी दुसरोच नांव जोडून वयता. म्हणटच तुमी तशें करचें. आनी फाल्यांचो विशय जावन आसा लिव्हरमेंट सायबीण, प्रवादीक जगूंचो ताळो जावंक नमणो. आनी फाल्यां मीस करतलो, प्रवचन करतलो फादर न्यूटन फेर्नांडीस. आमी आतां उबी रावया, आशिर्वाद घेवया. आंजां येतलीं, तांचे बरोबर सायबीण मांयक व्हडलें गायन करया. तीं गायन करतलीं आनी अशीं सायबीण मांयक मान दिवया. आनी आमी तिका मान दिता तेन्ना आमी जाय तें घेता, हात उगडून घेवया. उबी रावया. तुमचे सवे आसूं. आमेन. देवाचे उपकार. Salve Regina.
तुझे स्वरूप जाऊ आम्ही उस्वाद संसारात प्रकाशलो. Suntos tukra, oi pobi ang pari, suntos anon, sogyabon sundori anon tukra, kusuri parani, amchikatir Jesu ke magnego. Noman tukar surgaci marani, noman tukar budyaci saibini taro kapsa, tuझे स्वरूप जाऊ आम्ही उस्वाद संसारात प्रकाशलो. Suntos tukar, oi pobi ang pari, suntos anon, sogyabon sundori anon tukar, kusuri parani, amchikate Jesu ke magnego. Livrament saibine amche pasat vinotiko. Христоची возомнённого завжди. Prartuja. Konvada Bapa Bhagavad Akbar Marik, Jezuce Maik, Amin Bhaktin Vondita. तिचे दयाळ विनवणेन सगळ्या संकटांतली आमकां निवार
आणि तुझे शांतीन आमकां सदां जियेशें क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं देवाचो आदार आमचे थंय आसूं Líbrame de sai beni, tuge amshirani, ai tuge gemae, tuja furgiashi magi. Ai tuge gemae, tuja furgiashi magi. Ami magdamae, amche rasodu, esa chega, tuje radu. Ami magdamae, amche rasodu, esa chega, tuje radu.